हय हांव एकूच सांगता आमचे पयले म्हाका दिसता सावियो बाबान ताणी बेनावली मेवुल्ली आमी दॅट वॉज बिफोर इलेक्शन हांवें पार्लमेंटान तुमचे 3 फावट काढले तुम्ही म्हाका रिक्वेस्ट करूंक ना काय ना बट एक गोंयकार कसो म्हाका खबर आसा आयज 25 वर्सांक कटपुतली हाडली पळय तेणी जाप काडूंक नासली आयज विरियाटो कॅप्टन विरियाटोन आयज गोंयकाराचो आवाज बुलंद खंय दिल्लीक केल्लो आसा म्हणून आमच्या तर्फे तुका देव बरें करूंक म्हणटा आनी सदांच तुका स्ट्रेंथ दिवन गोंयकाराक लागून झगडोंक लागून हांवें तो विशय काढलो ताका कारण आसा हांवें पळय विशय काढलो पार्लमेंटान 3 फावट काढलो ताका एक रिजन आसा तुम्ही म्हाका रिक्वेस्ट करूंक ना बट एज गोंयकार हांव जाणो आमी म्हणटा इंडियेचे खंयच्याय गांवान वसा एम्बेसेडर आसा आनी हांव सदांच 7 वर्सां जालीं आमी ह्या मुवमेंटान आसा 7 वर्सां जालीं सांगता आमी टॅक्सी ड्रायव्हर आनी मोटरसायकल पायलट ही 2 नांवां हांव सदां घेता इवन रिक्षावाल्यांक पासून हांव इनवॉल्व करता बट टॅक्सी ड्रायव्हर आनी मोटरसायकल पायलट गोंयचे एम्बेसेडर हांव सदांच म्हणटा जेन्ना एक टुरिस्ट येता आनी टुरिस्ट वेता ते बरेपण गोंयचे कितें तो कितें म्हणटा फर्स्ट इम्प्रेशन एंड लास्ट इम्प्रेशन दोनूय कडेन टॅक्सी ड्रायव्हर आसता दोनूय कडेन येतानाय टॅक्सी ड्रायव्हर आनी वेतानाय टॅक्सी ड्रायव्हर ते इम्प्रेशन घेवन वेता त्या खातीर हांव बेश्टे एम्बेसेडर म्हणना हांव म्हणटा सदांच भितर एक हें आसा की एम्बेसेडर सदांच एक आमचे गोंयचे एक मेसेज दिता गोंय कितें पळय तें आमची संस्कृती कितें पळय ती ही आनी कोण दिवंक जायना हय मागीर आमच्या हॉटेलां आसा सगळें आसा तांकां एक हॉस्पिटॅलिटी म्हणून एक एक्सपिरियन्स मेळटा ते आमी सांबाळपाक जाय जेन्ना हांवें म्हणलें दायज म्हणजे कितें व्हडलें उतर तें एक्सप्लेन करपाक जायना तातूंत आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर येता मोटरसायकल येता आमचे रांदपी कूक हॉटेलां सगळे येतात गाड्यो चलयता ते येतात हें आमी सांबाळपाक जाय सद्या जॉब ना हे आमकां सगळ्यांनी आमी मानून घेवपाक जाय फॉल्टी पॉलिसी ऑर कितें पॉलिसी इज डिबेटेबल आमी म्हणटा फॉल्टी पॉलिसी म्हणून जॉब ना बट जेन्ना एक मनीस लोन घेता आनी गाडी घेता आपणाचें पोट चलोवपाक तो एक बरी व्हडली रिस्क घेता आनी बोल्ड डिसिजन म्हणटा पळय ते आमी म्हणटा कापास्ताद आसपाक जाय न्ही तो कापास्ताद आसा ताका म्हूण तो चित्त हांव घेता लोन हांव गाडी घेता आनी म्हजें पोट चलयतलो तेन्ना तर सरकार हो ऑथॉरिटीज त्या पोटार खट मारपाक लागलो तेन्ना असले प्रॉब्लेम तेन्ना कोणायकूय राग येता हांगाच न्ही कोले पासून ते पळय जंगलांतल्यान चलोन ट्रॅकिंगाक वता ती आमकां खबर गमल्या की तांची आतां फी वाडयला फॉरेस्ट डिपार्टमेंट घेता टुरिझम डिपार्टमेंट घेता गव्हर्नमेंट घेता सगळे घेता अरे तो आपणाचे पोट चलयता घाम काडटा रगत दिता सगळे जंगलांतल्यान 24 किलोमीटर म्हाका दिसता तो चलता टुरिस्टांक घेवन तोय बी आमचे गोंयकारपण दाखयता आमचे हे म्युझिकूच न्ही बीच व्हरता जंगलांच्यान ताजे कडेन सांगता तुमी पयशे खंय ना खंय अत्याचार जाता आमच्यान तर जॉब दिवपाक जायना जाल्यार तांकां एक आमी हेल्प करपाक जाय तुम्ही तर टॅक्सी चलयता तुमकां आनी कितें आमी आदार करूंक शकता काय म्हणून हांव तर सरकार जाल्यार हांव तुका विचारतलो बाबा तुमचे कडेन तुमकां जॉब दिवंक जायना म्हजे कडेन तुमी कश्ट केले टॅक्सी घेतली दीस रात गाडी चलयता आमच्यान कितें तुमकां सुविधा दिवपाक जाता जाल्यार हांवें तुमकां विचारूंक जाय ते विचारचे सुवातेर हांव तुमकां आनीक त्रास सांगता सो तुमचे कडेन कितें तुमची मांग आसा पळय ती तुमचे कितें रेप्रेझेंटेशन आसा मेमोरंडम आसा दिया म्हाका हांव हें वयर खंयच्या ऑथॉरिटीजाक बरोवपाक जाय हांव बरयता इवन तुमी दिना जाल्यार पासून हांव बरोवन म्हज्या सायडींतल्यान हांव फुडें वता तुमचे कडेन तर आसा आता तुम्ही गोवा मायल्साचे म्हणले पळय गोवा मायल्स जावं कोणाय आमी कोणाच्या पोटार खट मारना बट गोवा मायल्स म्हणटा ते ऍप
वो मायल्स ऍप म्हणटा ते चलत आसपाक जाय एअरपोर्टार. त्या खातीर हांवें म्हळें हांव तांचेर एगेन्स्ट ना, बट एअरपोर्टार सावन तांकां तर फिक्स दिता जाल्यार आमचे टॅक्सी ड्रायव्हराक तांकां तो हॉक तांकां कित्याक दिना? 2 मिनटां राव रे, मातशें राव रे. पळय आमी दाबोलीय पळयला त्रास जाता लोकांक पळय मोपा येवच्या पयलीं दाबोली मेपूत एअरपोर्ट आशिल्लो, थंय खूब लोकांक त्रास जाल्या. गाडी चलयता आपणाचे पोट चलोवप, तांकां भितर येवंक दिना. ते तर येत जाल्यार तांकां मागीर 5,000ची फायन घालतात. सो अशें चल्लेलें आसा. आतां तुमी म्हणटा कावंटर घालता. आमी सिन्स आय एम नाव पार्ट ऑफ एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया दाबोलीम एअरपोर्ट, त्या डायरेक्टरा कडेन बसले आमी, सगळ्यां कडेन उलयले. आमी सॉर्ट आउट करूंक सोदता दाबोलींचे प्रॉब्लेम. सगळ्यांक स्टेक होल्डर म्हणटा तो सगळ्यांक आमी पोट चलोवपाक आमी रेडी आसा, हे हेल्प करया म्हण. बट अशें कितें पिक एंड चूज थोड्यांक कावंटर दिल्ले आसा, काजिनोवाल्यांक कावंटर दिल्ले आसा, आनी कोणाक आपणाची कितें एजन्सी आसा तांकां दिल्या. बट ते स्थानीक आसात, इतली वर्सां जाले आपणाचे ताजेरूच डिपेंड आसा, तांकां ना, तांकां रस्त्यार येवचें. सो जाता त्या प्रमाणे हातून आमी पॉलिटिकल एडवांटेज घेवपाचें चिंतपाचें ना. ओके, कित्याक हातून तुमचेय मदीं कोण काँग्रेसाचे सपोर्टर आसतले, बीजेपीच्या आपाचे खंयचेय आसूं, पोटाक न्ही पॉलिटिक्स समजना. सो हातून आमी पॉलिटिक्स करचें न्ही. जाता त्या प्रमाणे आमी हेल्प करपाक करया, सगळ्यांचे बरे भशेन सॉर्ट आउट करपाक. कित्याक हें फी एंट्री फी घेवप वाडप म्हणजे तुम्ही बेकेक पडल्या, हातून दाखयतात तुमी बेकेक पडल्या. टॅक्सी ड्रायव्हरान चिंतले हांव भीक मागचो ना, हांव कश्ट करून जोडटलो. सरकारान चिंतले ना, हांव हांचे कडेन भीक मागतो. आणि हे बंद करया. भीक मागतलो जावं यांक बसतलो. तांकां वेफाप केले 5 करोड बाराळा आनी 200 करोड आनी आमकां काय ना. आमचे कडल्यान वयल्यान हे पळय आसा, हे पळय कितें आसा, कितें डीव आसा ते आमी काडटले पार्लमेंटान. कित्याक हे व्हडले व्हडले कंपनी आसा, तांचे पयशे जाल्यार आमच्याच गोंयच्या सरकाराक फायदो जाता. तांणी पळय ते पयशे दिवपाक जाय, ते आमी प्रेशर घाललेले ते येवपाक. ओके, गोंयच्या सरकाराक ते पयशे दिवंक आसा जाल्यार तांकांच बरें न्ही. आनी हे पळय तुमचे आसा ते आमी हे फुडें व्हरता. ओके, कित्याक सगळ्यांक फायदो जावपाक जाय. पाटी